बाबनानो हांच्यो गवायक्यो भरपूर व्हडल्यो व्हडल्यो बरोवन धाडल्यात. पण देवाक दिनवासतना ती म्हणटा आपूण क्रिस्तीन कणकवली हांगा उलयता. म्हाजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हाज्या चेड्याचे कोरोनान काम गेल्लेलें म्हणटा आनी तो चेडो बॉम्बे हांगा थंय ल्हानशें काम करून तो आपणाचें जिवीत सारतलो. पूण जे पावटी पयलेच पावटी ती कुडा रिट्रिकाक आयली तेन्ना तिणें हे रिट्रिकेन मागले दुनिया म्हाज्या चेड्याक आसा तेच कंपनीन परत काम मेळचें. एक रिट्रीक जाल्या उपरांत ब्रदरीन ताचेर मागणें केलें आनी सांगलें तुका फावो तें काम जातलें. ती घरा गेली आनी दुसऱ्याच म्हयन्यान ताका तेच्या चेड्याक आसा तेच काम परत्योन लागलें म्हणून ती देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा. तेच भाशेन तिची दुसरी साक्ष जावन आसा. तिच्या चेड्याचे काजार जायनासलेले खंय जायते प्रपोजल येयले ताका पूण काजार ठरो नासलेले. जेन्ना ती मागण्याक आयली आनी ब्रदरीन ताचेर मागणें केलें आनी सांगलें त्याच दिसा म्हणटा ती त्या चेड्याक आपयलेलो ब्रदरीन कॉल करून. पूण तो रायगड हांगा आपणाच्या कामाक लागून गेल्लो. पूण जे वेळी ती ह्या कुडाळ इगोर्जेन आयली आनी रिट्रिकाक रावली अख्खो दीस आनी सांजेर खंय चेड्याक प्रपोजल आयले आनी तेचे बरे भाशेन ते काजार ठरले आनी गेल्या एप्रिलाचे 27 तारखेर तेच्या चेड्याचे बरे भाशेन काजार जावन येयले म्हणून ती देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा. तिची तिसरी साक्ष जावन आसा. तिचे काजार जेन्ना आसलेले तेन्ना ती एका टेबलाचेर चडली खंय आनी वयर फॅन आसलेले तिणें पळोवंक ना. फॅनाक तेची कितें तरी तकली वो हात आपटलो आनी जायते तिचे रगत गेले. पूण डॉक्टरीन तिका सांगलें 8 दीस पासून ती उठची ना. तिच्या चेड्याचे दुसरे दिसा काजार आसलेले. पूण देवाक आर्गां दिवन ती म्हणटा आपूण ब्रदरीक फोन करून सांगलें आनी ब्रदरीन मागलें. अर्द्या वरान ती उठोन उबी जाली म्हूण देवाक काजातान ती आर्गां दिता.